आतां पळोवया गोंयांतल्या हेर वाठारांतल्यो कांय खबरो. आठशे सीसी क्विडाची अशा उपरांत रेनॉल्डान आपली 1000 सीसीची नवी क्विड गाडी लॉन्च केल्या. We are launching the new Kwid, the 1 liter, 1000 cc Kwid, which is a new fresh version of the already successful 800 cc Kwid. The reason why the 1000 cc Kwid is launched is because Renault always listens to its customers, and it found that customers wanted a more powerful Kwid. So Renault decided to launch the 1 liter Kwid, which is having higher pickup and a much better driving experience compared to the 800. फोंड्या स्कुलाच्या भुरग्यांची इलेक्शन जागृताय रॅली जाली. My vote, my government, आमचे मत, आमचो अधिकार, आमचे मत, आमचो अधिकार. आमी ही रॅली जी आयोजीत केल्ली आसा ती अवेरनेस जनरल पब्लिकाक अवेरनेस करपा खातीर की इलेक्शन प्रोसिजरा खातीर तांची नांवां जी कितें ना कोणाची ती एड करपा खातीर, जी कोणाची नांवां ऑब्जेक्शन कोणाचें आसा किंवा बाकी कितें आसा तें डिलीट करपा खातीर, कोणाची करेक्शनां आसा नांवाची चेंजीस करपाचे आसात, कोणाचे फोटो चेंज करपाचे आसा आनीक जे कोण वोटर शिफ्ट जाल्ले आसा ह्या सगळ्या बाबत तांणी ती 6, 7, 8 आनी 8 ही फॉर्मां भरून दिवची पडटा. ही सगळीं फॉर्मां अवेलेबल आसात. आमी प्रत्येक पोलिंग बुथाचेर ही जे BLO nominate केल्ले आसा तेंचे सगळ्यांचे फोन नंबर मामलेदार ऑफिसांतल्यान किंवा चीफ ऑफिसराच्या ऑफिसांतल्यान घेवपाचे आनी तांकां मागीर प्रत्येकान हें करपाचें. कोंकणी भाशा मंडळाची 11वी अखिल गोंय उच्च माध्यमीक स्तरा वयली कोंकणी वक्तृत्व सर्त मडगांवां जाली. म्हाका दिसता ह्या कोंकणी भाशा मंडळ आयोजीत ह्या सर्तीक चडांत चड वांटेकार आसचे आनी भुरग्यां मदीं आमी विशय दितात ते चडशे सामाजिकच दितात, म्हळ्यार तांची तयारी करता आसतना तांकां एक वेगळे तरेचे नदर दृश्टिकोन मेळचो होय ह्या ह्या इलोक्युशन कॉम्पिटिशना फाटलो हेतू. देखून चडांत चड जर पार्टिसिपेशन जर जालें जाल्यार चडांत चड भुरगे आपले विचार हांगा मांडपाक शकतले अशें आमकां दिसता. माध्यमीक पावंड्याचेर अश्यो सर्ती नात. एक आसा बाळकृष्ण सावर्डेकर मराठी सर्त जाता, तातूंत भितर एक तांकां संद मेळटा, पण बाकीची कोंकणी भितर सर्त नाशिल्ली म्हणून एक 11 वर्सां पयलीं आमी ही सर्त सुरवात केली हें दिवपाक. आजच्या जगात सगळ्यात महत्वाचें कितें काय म्हटल्यार कम्युनिकेशन, मास कम्युनिकेशन म्हणटा. उलोवप हो एक भाग जालो. जेन्ना मास कम्युनिकेशन म्हणून लोकां पर्यंत पावपाची जी गजाल आसता ते तोंड एक भाग, तोंडांतसून सांगप, भाशण करप हो एक भाग जालो. Bureau report, Prudent. खबराचित्र हांगाच सोंपता. ह्यो खबरो तुमकां prudentmedia.in वेबसायटीर लायव्ह पळोवंक मेळटात. नमस्कार.